जो पावरान जाला तो बिकॉज ऑफ 2 थिंग्स. वन इज आमकां पावर आमचे कडेन नाशिल्ल्या कारणान ग्रीड फेल्युअर जाता. ग्रीड फेल्युअर जाले नंतर आमचो प्रॉब्लेम जाता, तितलो पुरतो मर्यादीत जाता. दुसरो एक मोठो जनरेटर आमचो, सॉरी, एक आमचो मोठो हे सबस्टेशन जे आमचे आमोणे आसा थंय आमचो मेजर प्रॉब्लेम जाता. आनी आमचे कडेन एक्स्ट्रा जें कितें सामान जाय आशिल्लें त्या हेका जो नवो घातिल्लो आमी तो फेल्युअर जालो. आनी आतां कुंकळ्ळेच्यान आज सांजो पर्यंत हाडून थंय बसयता आमी आनी त्या नंतर स्मूथ फंक्शनींग ऑफ द पावर जातलें. पूण लोकांचें म्हणणें आसा कितें जाणा सर, इतले म्हणटा प्रॉब्लम आसतना नया नया प्रोजेक्टांक परमिशन कित्याक दिता, पयलीं सारके जाग्यार घालना. जाग्यार हो जो प्रश्न आसा पळय ग्रीड तो आमच्या हातान ना. लोकांक हें सांगा की हो सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां जी लायट दिता, पावर डिपार्टमेंट सेंट्रल, ती लायट ग्रिडांतल्यान आमकां येता. आनी हो प्रश्न खूब जुनो आतांचो न्हय. अंजुनाचे उलयता, अंजुनाच्या सायडीकच्यान उलयता सर. नाही तुजें लक्ष येना हांव कितें उलयता तें आयक. पयलीं एक म्हणजे जो ग्रिडांतल्यान आमकां लायट येता ती महाराष्ट्रांतल्यान येता, मध्य प्रदेशांतल्यान येता. थंय कितें प्रॉब्लेम जालो तें आमकां प्रॉब्लेम जाता. तसो प्रॉब्लेम कालच्यान 2 फावटी जालो. म्हापसा कितें जालें सर, म्हापसा डिस्ट्रिक्ट तसो प्रॉब्लेम 2 फावटी जालो आनी त्या खातीर आमकां सगळे कडेन नॉर्थ सायडी प्रॉब्लेम जालो. सावथ सायडी प्रॉब्लेम जावना, नॉर्थ सायडी ग्रिडाक लागून जालो. आतां हांव कितें उलयतां. आनी त्या खातीरूच आनी एक गोश्ट घडली की आमचो जो मोठो हें आशिल्लो सबस्टेशन आमोण्या थंय मेजर प्रॉब्लेम जालो. थंयचो एक मोठो ट्रान्सफॉर्मर जो आशिल्लो तो आमचो जळ्ळो आनी तो जळिल्ल्या कारणान आमकां आतां आमचे कडेन एक्स्ट्रा ट्रान्सफॉर्मर नाशिल्ल्या कारणान मोठो ट्रान्सफॉर्मर तो आमी बूक केल्या नंतर जवळ जवळ 2 वर्सां आमकां लागता येवपाक. असो ट्रान्सफॉर्मर कुंकळ्ळेंत जो एक्स्ट्रा आशिल्लो तो आज सांजो पर्यंत हाडून आमी बसयता. सो द ग्रीड इशू वॉज म्हापसा हॉस्पिटलान जाला. सगळे कडेन इट इज ऑल नॉर्थ गोवा जो जाला तो सगळो ग्रीड इश्यू लागून जाला. ओके. दुसरो विशय म्हणटा पळय तो ह्या दिसांनी